वो सर फ्लाइट 20 मिनट गई वो 6:35 की फ्लाइट थी वो। हाँ इंडिगो की। ओके। और बाद में 20 मिनट के बाद ऊपर जाने के बाद बोला कि कुछ प्रॉब्लम हुआ है, हम बैठ जाते हैं। हाँ और 20 मिनट आए, वो बोलते हैं अंदर चूहा गया। हाँ चूहा गया कैबिन में, चूहा। अच्छा हाँ, ऐसे बोलते थे वो। आए और हमें बेल्ट पर जो हमारी बैग थी वो भी डाले उन्होंने, और निकालने को पोस्ट करने लगे उनके सिक्युरिटी हमें। गोवा टू लखनौ ही फ्लायट इंडिगोची काल सुमार 6:30 सुमार भायर सरली आणि वयर वतकर फ्लाय जातकर एक 20 मिनटांनी ती परती टेक्निकल ग्लिच म्हणून सांगून परती आयली. वायल इंडिगो हॅज मेंटेन की तांची कितें टेक्निकल ग्लिचा खातीर ती परती आयली. पॅसेंजरा कडेन जेन्ना आमी उलयले, जे प्रवासी आमकां सांगता की त्या फ्लायटीन भितर एक हुंदीर आशिल्लो म्हणून. आतां हो हुंदीर थंय कॅबिनान गेलो आनी ताका लागून तांकां फ्लायटीचे सगळे पॅसेंजरांक तांकां परतो देंवयलो. तांकां थंय एक ऑल्टरनेट फ्लायट अरेंज केली आनी लास्टाक प्रवासी हे जे आसा एक 8:30-9 सुमार हांगच्यान भायर सरले. मजगती दिल्ली गोवा फ्लायटीन येवपी प्रवासी जितेंद्र जगलान म्हणटा ताका सेक्शुअल हरेसमेंटाच्या केशीत अटक केला. 23 वर्साचो पॅसेंजर जितेंद्र जगलान हो खंय हरियाणाचो, हाका खंय आयज दाबोलीम एअरपोर्ट पुलिसान अरेस्ट केला. जी स्टोरी आमकां कळून येता की काल खंय एअर इंडियाची फ्लायट AI 885 दिल्लीच्यान गोंयां येताली आनी गोवा इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर लँड जावपाची आसली. आनी तातूंत भितर एक फिमेल पॅसेंजर विंडो सिटाचेर 31A सिटाचेर बशिल्ली आनी तिच्या सायडीन खंय हो जितेंद्र जगलान म्हणटा तो पॅसेंजर 23 वर्सांचो 31B सिटाचेर बशिल्लो. आनी वेन द फ्लायट वॉज मिड एअर खंय तो तिका पळोवन एक ऑप्सीन बिहेवियर करपाक लागलो आनी लिटरली एक ब्लँकेट घेवन तिका पळोवन मॅस्ट्रुबेट करपाक लागलो. आनी तिणें मागीर इमिजिएटली कंप्लेन दिली. कंप्लेन एक रजिस्टर जाली दाबोलीम एअरपोर्ट पुलीस स्टेशनाचेर आनी अंडर रेलिवंट सेक्शन ऑफ BNSS ताका आयज अरेस्ट केल्लो आसा. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक.